सुरवातेक आमी गीत घेवया 824 सोदां तुका. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Sorbis तुमची सवय आसू. तुमची सवय आसू. मोगाच्या भुरग्यांनो, ह्या मिसा वरवीं तुमच्या घोराब्यांत भितर सरूंक आमकां कितली खुशालकाय भोगता. आनी आयच्या दिसा जेजू आमकां विचारता, इतलीं वर्सां जालीं हांव जियेतां क्रिस्ती जिवीत, हांव कोण तुका? आमचो भावार्थ आयज तो कोसाक लायता. हू इज जीजस टू मी? आनी जेजूक ते कितें म्हणटा, ती कितें म्हणटा हें पडलेलें नाका. हू एम आय? वॉट डू यू से अबाउट मी? He is addressing to us a personal question. आयच्या मिसांतल्यान जेजू आमकां कोण हो जाबाब ताका दिवया. आनीक हे मिसाची सुरवेक जायती पावटी जेजूचेर बाड दवरचे सुवातेर ह्या त्या वस्तूंचेर बावार्थ दवरून आमची भावार्थाचें जिवीत आमी जियेल्या. जेजूक पयलो जागो दिवचे सुवातेर आमी दुसऱ्या वस्तूंक आमी पयलो वयलो जागो दिला. ही आमची असक्ताय उडकून घेवन देवाची काकुतीक आमी उलो मारुया. Cristo caput
देवाक आमी मोहिमा दिवन म्हणुया. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताचे इश्टांत संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सरपरिदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. 76 वैभवां पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमियेन जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता आमची देवाची श्री तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाचे उजवाड बसलाय आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं कोरताय. जें तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासायताय ताची आशा दवरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी अवतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागता आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवड चलयता सासरींच्या ससनांक. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. शेबनाक राजमहालाच्या कारबाऱ्यांक सर्वेस्पर अशें सांगता. तुजे जुट्टे वेलो हांव तुका निकलावंक वेतां. तुज्या जाग्या वेलो हांव तुका सोकला उडोवंक वेतां. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा इल्यामाक किलकाच्या पुताक आपयतलो. तुजे राजकी वस्त्र तांकां घालतलो. तुजो पोट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी तांचे आदीं करतलो. जेरुजाल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदाच्या गोराण्यांचो तो बापूय जातलो. तांच्या बुजान दाविदाच्या गोराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच दामचो ना. तो दांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. कोणती कोशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या गोराण्याक तो एक मोहिमेचें शिवासन जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरीं गावोन जातलो. सर्वेस्परा तुज्या हाताची रोजनीक सोडू नाका. सगळ्यांनी परतून गावया. तुजो मोग सासणाक तोपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताची रोजनीक सोडू नाका. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतल्याय म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. जबाब. तुजो मोग सासणाक तोपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताची रोजनीक सोडू नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी सप्ता परस व्हरतें. तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटां. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोड केलें. म्हाका दिरान बोरलोय. जबाब. तुजो मोग सासणाक तोपाचो सर्वेस्परा
हाताची रुचणेक सोडू नाका. सगळ्याहून श्रेश्ठ सर्वेस्पूर तरी तो कालत्यांक पळयता, पूण गोरवान बोलोल्यांक तो उखलून पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय, आतां म्हाका सांडू नाका. जबाब तुजो मोग सासणाक तोखपाचो सर्वेस्परा, तुज्या हाताची रुचणेक सोडू नाका. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Oh, the depth of the riches and wisdom and knowledge of God! How unsearchable are his judgments, and how inscrutable his ways. For who has known the mind of the Lord? Or who has been his counselor? Or who has given a gift to him that he might be repaid? For from him and through him and to him are all things. To him be glory forever. Amen. The word of the Lord. Thanks be to God. Please rise for the acclamation. Alleluia, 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 alleluia. May the Father of our Lord Jesus Christ enlighten the eyes of our heart, so that we may know the hope to which he has called us. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्व तुमची सवी आसूं. तुमची सवय आसूं. मातेवा परमुणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाचे शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतूच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारली, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान दातात जिवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरेमियस वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तो तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमा पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमांव, जोनाच्या पुताचो सुबागी, कित्याक रोगता मासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों आनी एमकोणाचे दारवंटे तिचे जोयत व्हरचे नात. हांव तुका सुर्गीच्या राज्याच्यो चावयो दितलों. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातोलें, आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातोलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिना जावंक शिसांक कोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भुरग्यांनो, आयचें शिव वर्तमान हांवें वाचलें तेन्ना, when I read today's gospel, my mind went nearly 30 years back.
हांव सालिगांव सेमिनारीन आसतना वेन आय वॉज इन द मायनर सेमिनरी आमी सकाळचे उठले म्हणटकूच आमकां गायनां घालतालीं समटायम्स हिम्स समटायम्स इंस्ट्रुमेंटल म्युजीक वेरी सुदींग सकाळ जालो कशें दिसतालीं एंड वन हिम that I still remember. It's a very simple hymn. And tachi uttran अशीं How do you treat God? How do you treat God? G-O-D or D-O-G? How do you treat God? How do you treat God? How do you treat God? G-O-D or D-O-G? How do you treat God? हे भाशेन लायव्हली नंबर आनी ह्या गितांतल्यान आमकां कितें शिकून मेळता जायत देवाक आमी कोण सोदता देव ओ सुणें देवाक आमी कितें कोत्ता जायत नमस्कार कोत्ता ताका आमच्या जिविताचो दोनी म्हणून मानून घेता दुसरे सुवातेर जायते फावटी देवाक आमी सुण्या भाशेन लेखता सुण्याक आमी कितें कोत्ता जायत ताका हाडाचो दिलो ताका जेवण दिलें ताका न्हाणयलो ताचो परामर्श केलो ह्या सुण्यान कितें करूंक जाय आमकां राखूंक जाय आमचो घराबो राखूंक जाय आमचे बरोबर खेळूंक जाय आनी हे भाशेन सुणें केन्ना कोत्ता जायत सुण्याक आमी बरें केलें सुणें आमकांय बरें कोत्ता जायते फावटी आमची सोयरी गोत भुरग्यांनो आमी सुण्यांक बरें कोत्ता ते भाशेन आमी देवाक बरें कोत्ता अशें आमकां दिसता आनी देवाक आमी थोड्यो वाती दिल्यो मागणें केलें पुरो देव आमचो परामर्श कोत्तलो जे भाशेन सुण्याक आमी खावपाक दिता ताका भायर वता पासय कोत्ता ते भाशेन आमची सोयरी गो देवा सवें अशी जाता देवाक वाती लायल्यो देवाक मागणी केली आयतराचो मिसाक गेलो पुरो देवान म्हजो सांबाळ करूंक जाय सुणें म्हजो सांबाळ करता तसो सो हाव डू आय ट्रीट गॉड हाव डू यू ट्रीट गॉड G-O-D or G-O-D or D-O-G हे कांतार हें गीत आमकां गीत भाशेन आमचे दोळे उगडटा आनी आयच्या वाचपान जेजू म्हणटा हांव तुमकां कोण जावन आसा तुमी म्हाका कोणशे म्हणटात इमिजिएटली his apostle they tell थोडे तुका जॉन बाप्टिस्ट म्हणटा some they say you are John the Baptist थोडे तुका कोण एलिजा म्हणटा थोडे तुका कोण जेरेमियास म्हणटा आनी हे भाशेन जायते लोक वेगवेगळे भाशेन जेजूचेर नदर घालतालो हो तेणें दुसऱ्यांचो ओपिनियन सांगलो लोक तुका अशें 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 म्हणटा But Jesus steps further and he puts this question. हांव तुका कोण जावन आसा तुका हांव कोण जावन आसा आनी तेन्ना ते घुस्पतात फकत पेद्रू द स्पोक्स पर्सन ऑफ द ग्रूप तो म्हणटा तूं क्रिस्त जिबे देवाचो पूत That comes from Peter, his experience. मोगाच्या भुरग्यांनो जेजूक आयच्या दिसा हो जबाब आमच्या तोंडांतलो जाय आमी जेजूक कोण सोदता मोगाच्या भुरग्यांनो जेजूक पयले सुवातेर आमी आमचो सोमी देव म्हणून मानून घेवपाक जाय आनी ताचें जिवीत आमी आमचें करूंक जाय आनी ह्या खातीर तो आमच्या जिविताचो दोनी सोमी जावपाक जाय म्हाका उगडास येता एकलो हिंदू भाव एका पाद्रीशी गेलो आनी तो म्हणूंक लागलो हांव क्रिस्तांव जावंक सोदतां आनी त्या पाद्रीगारान ताका सांगलें तुका हांवें शिकून दिवची पडटली आमच्या धर्माची जेजू वयर जेजू कोण पळय तो आनी ह्या पाद्रीन व्हडले व्हडले बूक हाडले मेजार दवरले आनी ताका लॅक्चर दिवंक सुरू केलें
आनी लॅक्चर दितालो पळय तें ताच्या माथ्या वयल्यान गेलें. एट दी एंड ऑफ द लॅक्चर दीस दुसऱ्या धर्माच्या भावान ताका सांगलें, पादिकाराक सांगलें, फादराक सांगलें, फादर हे बूक कितें सांगता ती म्हाका सांगो नाकाय. हू इज जिजस फॉर यू? तुका जेजू म्हणल्यार कोण हें म्हाका सांग. गिव युअर पर्सनल टेस्टिमनी अबाउट जिजस. तुज्या जिवितांत जेजू म्हणल्यार कोण हें हांव आयकूंक सोदतां. आनी हेंच पुरो म्हाका ह्या क्रिस्ती धर्मान भितर सरूंक. आनी क्रिस्ताक तुवें ताका तुजो सोमी देव केला तसो तुवें करूंक. म्हाकाच्या बाबडीनो, आमी बऱ्यांतलो बरो बायबल जाणा जायत, बऱ्यांतल्यो बऱ्यो कॉमेंट्री आमी वाचीत आनी जेजूचेर व्हडलीं व्हडलीं पुस्तकां आमी वाचीत. इफ आय डोंट हॅव दॅट पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ जिजस, म्हजें क्रिस्तांवपण कित्याक उपकारूना. I may read the best of the experiences of other people. जाणी जिजूक आपलो सोमी देव सोरवोंडार म्हणून मानून घेतलो आनी ताणें आपलें जिवीत जेजू खातीर जोडून कोबार केलें. हांचें जिवीत तांचें टेस्टिमनी हांव जाणा जायत, पूण तांच्यो टेस्टिमनी म्हाका उपकारूना. आय नीड टू बिल्ड अप माय फेथ एंड आय नीड टू कम क्लोजर टू जिजस. दुसऱ्यांची कितलीं सांगणें जेजूक नाका. आनी ह्या खातीर जेजू थंयसर म्हणूना आं बरें सांगलें तुमी, लोक म्हाका जॉन बातिस्ट म्हणटा, लोक म्हाका जेरेमियास म्हणटा, ओके वेरी गूड, लेट अस गो अहेड, लेट अस मूव ऑन अहेड. जेजू तशें म्हणना. जेजू म्हणटा तुमी हांव कोण म्हूण दोत्तात, हांव तुमकां कोण. मोगाच्या भुरग्यानो, आमी कसलो जबाब दितले? हांव कसलो जबाब दिवया जेजूक? आयज जेजू आमकां हो विचार कोत्ता, हू एम आय टू यू? आमचो जबाब कितें जायत? जेजूक आमी सांगुया, तूं देव म्हणून आमी मानून घेता, हांव तूं आमचो दोनी समी म्हणून मानून घेता, हांव तूं देवाचो पूत म्हणून मानून घेता. हांव पूण जेजूक आज आमी सांगुया, वी वॉन्ट यू टू बी आवर पर्सनल फ्रेंड. तूं आमचो इश्ट म्हणून आमकां जाय. आनी असली इश्टागोतीन तुजी आमी दिसान दीस जियोंक सोदता आनी वाडोवंक सोदता. आनी हेच ह्या गितांतल्यान आज आमकां हो संदेश मेवता. आनी ह्या गितांतली ह्यो दोन वडी म्हाका बऱ्यो लागता. जिजस बी नॉट अ जज, बी नॉट अ गॉड, जिजस बी माय फ्रेंड. ह्या गितांतल्यान जेजूक आमचो इश्ट करूंक वावरुया. इश्टागोतीन जेजूची आमी वाडुया आनी जेजूक आमचे बरोबर घेवन आमी ताची खरी भाव भयणां जावंक वावरुया. हेंच ह्या गितांतल्यान आमी पळोवया. Jesus in the morning, Jesus in the evening, Jesus be not a judge, be not a God, Jesus be a friend. All together, Jesus in the morning, Jesus in the evening, Jesus be not a judge, be not a God, Jesus be a friend. Times come when I'm feeling down in my heart, seems I can't go on. It seems like this when I need someone, need a friend to tell my troubles to. Jesus in the morning, Jesus in the evening, Jesus be not a judge, be not a God, Jesus be a friend. Sometimes I try hard to go all alone, try to live with love, but there are times when I come up short, fail to love
It's then that you must choose. Jesus in the morning, Jesus in the evening. Jesus, be not a judge, be not a God. Jesus, be a friend. Jesus in the morning, Jesus in the evening. Jesus, be not a judge, be not a God. Jesus, be a friend. Jesus, be a friend. So good to be Rabuya. And आमचं बाबार्थ उच्चारण सुगनी म्हणूया. सत मानतान देवाक, सर पवित्र बापाक, स्वर्गांत तुमच्या रोजनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमचे सुमयांक. तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकार मरितान जल्मलो, 5 वर्सांकार ताणें कोस सोंसलें, ताका कुर्सार झुडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात सोडलो, सर पवित्र देवा बापाचे उज्याक बसला. तो त्या जिबे मेल्यांची मुर्सिबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचे एकठार, पातकांची बक्षणी, गोंयचें जन्मपण, सासणेचें जिवीत. आमीन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो आतां बापा मुखार घालुया. आयज जायतीं पोरसां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हे भावार्थान अदीक आनी अदीक तीर जावंक सोदता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान तांकां बरी वळोवक आनी खात्री दिवंक बापा लागीं आमी तांकां कृपा मागुया. Dunya Deva, 알감소 다로 मुक्तिपणान आर्दाहुलो. जायतीं पोरसां जी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हे भावार्थान जियेता तांकां तेच भावार्था खातीर जायती पिडापीड सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्माचे परजेन आनी अदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती परजेचे भावार्थाक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी तांकां देवाची जाणवाय मागुया. 알감소 다로 मुक्तिपणान आर्दाहुलो. आयज जायतीं पोरसां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण जेजूक मान दिना. हे पोरजेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक, तशेंच हे पोरजेन खऱ्या भावार्थाक आपलें मन उक्तें करूंक आमी कृपा मागुया. 알감소 다로 मुक्तिपणान आर्दाहुलो. आयज जायतीं पोरसां एके वाटेन तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा, पूण दुसऱ्या वाटेन ताका वळखो नासलेल्या भाशेन जियेता. क्रिस्ती परजेन आपलें जिवीत आपल्या भावार्थाक सोंपता तसलें करूंक देवाचीच जाणवाय आमी तांकां मागुया. 알감소 다로 मुक्तिपणान आर्दाहुलो. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाच्या खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टावता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगींच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टावतेल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
सुर्गीचे बापा दुईन आमची मागणी आयकून घे हांव सदांच जें कितें आमकां बरें तें तुज्या हातांतल्यान फावो कर क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं आमेन. आमेन. बेटवणेक आमी गीत घेवया C25 नामचे लागी. म्हज्या बावडीनोय म्हजें तुमचें बलिदान सर पयदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सुबेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरजां तुवें करून घेतली. दोहाडपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतींत सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबीं आसूं. तुमची सोबीं आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांतान उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांत सासणेच्या देवा सर काड्यान सर ताईं जेजू क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्ट मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचें. आपल्या मोहिमेवंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं. देखून सगळ्या दुतान भक्तां संगाती आनंदान आमी तिजी स्तुती गायता. Darbaraco सर्वेस्पोर तूं. Darbaraco सर्वेस्पोर तूं. Sorg ani संसार Sarvoja, Uccia voi Boba, Sorg ani संसार Organizam Sarvoja, Uccia voi Boba, Utsorgi, tu caso e soi. Sporacci da Utsorgi, tu caso e soi.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर मैं मागता जावं ती आमकां आमचे समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनपासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. दिसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवें आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हणच्या पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartacu gut porgotu ya. Jesu meno, Jesu żywot sana, Jesu nowian jedolo, Jesu nowian jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोणचे खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रोगाशांतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे भाग्यवंत बापा, फिलीप आमचे गोडी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा कोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसुडीत तुमकां मडपणांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मैं मागता. हांव खार मारये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत आनी चोर काडीत मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासरींच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाताची मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासना. जेजू भुरग्यानो, आमचो देवूच न्हय, आमचो स्वामीच न्हय. ही इज नॉट ओनली आवर गॉड एंड लॉर्ड, ही शूड बी आवर पर्सनल फ्रेंड. आनी जे भाशेन आमचे इश्टा बरोबर आमी उलयता, आमचे सूख आनी दूख सांगता, हे भाशेन आमची सोयरीगोत जेजू सोबे आसूंक जाय. असली सोयरीगोतींत जेजू सोबे वाडूंक सर्गीच्या बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिसांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें बंदन नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वीस प्रसर वायटांतली आमकां निबार. दया करून जिवितांत चवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्त चेण्यांक आमी बरभाशान अंतरेकता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सर पथकांतली सुटूय आनी सर आकांतांतली वाटाय. त्या क्रासवरली गोदवे आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना.
स्वामी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धरून दुतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजी कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणीच्या ससन्यांक समेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक आसत्या तोंडान क्रिस्ताची शांती वांटुया पीस बी विथ यू देवाची शिडी संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कोर देवाचे शिडी संवसाराचे पाप कातली आमची काकूत कोर देवाचे शिडी संवसाराचे पाप कातली आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयना तितली आमी सुभागी सुम्या ते मातशे भितर येवचे म्हाका फावना तुज्या एकाच सुत्राक म्हाका भलायकी मेळटली Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मास आनी रोगोत आमचे पिडेस्त ओतम्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक आनी अदीक वाडोय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं तुमचे सगळे आसूं सर पिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येत क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार एक चोत्राय दर बुधवारा दीस आमची नविना सुरू जाल्या पेरपेज सुकूत साहेबणीची हे आमी ऑनलायन नविना आनी रिफ्लेक्शन तुमकां मेळटलें दर बुधवारा दीस शेवटाक आमी गीत घेवया F17 पोवीत पेट मिसाची पोवीत पेट मिसाची जावी गोवा सर्गीची सुख देव आमच्या कडल्यान दुनिया हारका आमची कृपा समान निर्मूळ आम्हाला होतो उपकार करून आमची काळजां तुमची राखा, थंय भेटून तुका
chẳng xa tô nẻo sâu xa